बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेलीत याजकांचे नावे ह्या दिसाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्या काळाचो 6वो आयतार, वर्स 3, फेब्रुवारीची 17 तारीख. 3 वाजपा आज आमच्या नियाळाक आसात. सांगतच कीर्तन, कित्याक आज आयतार. दुसऱ्या वाचपांत सा पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमकां जेजूचें पुनर्जीवनपण कितलें गरजेचें म्हूण सांगता जाल्यार वांजेलांत लुकाचो वांजेल जेजून दिल्ल्या 8 बागी विशयंत उलयता. सोग वांजेलिस्त आसात: मातेव, मार्क, लूक आनी जुआंव. आनी ह्या सोग वांजेलिस्ता पैकी 8 बागी 2 वांजेलिस्तांनी बरयल्यात. एकलो जावन आसा मातेव आनी एकलो लूक. मातेवाच्यो 8 बागी आमकां कळीत आसात. दोंगरा वयलो प्रसंग त्या 8 बागी मुखांतर सुरू जाता. दुर्बळीं आसात ती बागी, रडतात ती बागी, दयाळे दाखयतात ती बागी म्हूण. त्योच 8 बागी लूकय बरयता, पूण थंयसर 8 बागी नात. बागार 4 बागी मात्र आनी 4 शिरापा भाशेन आसात. त्यो आज वांजेलांत आयच्या नियाळाक आसात. 4 ब्लेसिंग्स आनी 4 कर्सेस. आसो, आज आमचो नियाळ आयच्या पयल्या वाचपाचेर आनी ताका सरी जाल्लें आयचें कीर्तन आसा. आयचें पयलें वाचप जेरेमाया प्रावादेच्या पुस्तकांतलें अध्याय 17 वळी 5 ते 10 पर्यंत. सर्वेस्पर अशें म्हणटा: जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशांचे सत्तेचेर पातयेता, जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्परांतावन पयस करता, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. तसलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको. बरें आयल्यारय ताचो परिणाम तो भोगिना. कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना, ते खारे भुंयचेर तोची येता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस बागी. तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपलीं पाळां पावयतल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पाचवी. सुके दाडीच्या वर्सां ताका पर्वा ना, आनी फळां दिल्ल्या बागार तो केदींच रावना. दुसऱ्या सर्व वस्तू प्रास मनशाचें काळीज कपटी तें बरें करूंक जायना. ताचो ठाव घेवंक कोण शकता? हांव सर्वेस्पर हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी कर्णेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परिक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता.
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, हांवें येदोळूच तुमकां सांगलें, आयच्या वांचलांत लुकान बरयल्लो वांचेल थंयसर 8 बागी आसात, पूण त्यो 8 बागी मातेवान बरयल्ल्या रिती प्रमाणे नात. बदलाक 4 बेसांवां आनी 4 शिराप. मातेव सक्कडी पॉझिटिव्ह रितीन सांगता जाल्यार, सकारात्मक रितीन बरयता जाल्यार हांगा लूक 4 पॉझिटिव्ह 4 नेगेटिव्ह अशें. आनी त्याच रितीर पळया, आयचें पयलें वाचोवपी आसा जेरेमाया प्रवादे मुखांत देव म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता, मनशाचे सत्तेचेर पातयेता, आपलें काळीज देवातावन पयस करता, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. नेगेटिव्ह, ऋणात्मक. उपरांत म्हणटा पळया, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस बागी, पॉझिटिव्ह. भाग्यवंतपण वा बेसांव वा शिराप. असलेंच एक विंचोवणो इस्रायल परजेक देवान दिल्ली. हांव तुमचे मुखार बेसांव आनी शिराप दवरता, जिवीत आनी मरण दवरता, तुमकां खंयचें जाय तें विंचा. भावन आनी भयणीनो, ह्या मुखांतर देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, आमी केल्ल्या विंचोवणेक लागून आमी ताचो फळ जोडटले. त्या देखून आयच्या वाचपाच्या आखरेक आमी आयकलें, हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी कर्णेक फावो ती मजुरी मेळटा. हांवें बेसांवाची वाट विंचली जाल्यार म्हजें जिवीत बेसांवांनी भरता. त्या बदलाक हांव शिराप मागतां जाल्यार, मरण आशेतां जाल्यार म्हाका बाचावी ना. तो जावन आसा मुळावो उद्देश आयच्या वाचपाचो. पळया कशें एक टिचर क्लासींत भुरग्यांक शिकयत आसतना फस्ट एक थियरी सांगता आनी उपरांत कितें करता, ती थियरी समजोवचे खातीर भुरग्यांक एग्जाम्पल दिता, उदाहरणें दिता. आनी तेन्ना जे कितें टिचर थियरी शिकयता तें वय सत म्हूण तांकां समजता. तशेंच आयच्या वाचपांत जेरेमाया प्रवादी एक थियरी दिता. कसली थियरी पळया, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस बागी. ही एक थियरी, हें एक सत स्टेटमेंट, एक वाक्य, एक वर्ड. हें सत म्हूण कशें पातयेवचें, तो एक उदाहरणें दिता. तो म्हणटा, तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायिल्ल्या आनी व्हाळांत आपलीं पाळां पावयतल्या रुखा सारको. न्हंयच्या देगेर, व्हाळा देगेर रूख आसा जाल्यार कसो आसता तो? गरमी येताना मेयांत एप्रिलांत ताका भिरांत ना. ताची पानां सदांच पाचवी, कित्याक उदक आसा. सुके दाडीच्या वर्सा ताका परवाना, बरगळो आयलो जाल्यार परवाना. आनी तो सदांच फळां दिता. पळया, ताका विरुद्ध जावन
देवाचेर विश्वास दवरिनासलेलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा भशेन पावस येयलो जाल्यार मात्र तें बोलें तें जिलकुट पाचवें आसता, नांतर केदाळाय करपूनच आसता. पळया कितली अप्रूपाई देवाच्या उतराची. आता जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सत्तेचेर पाती येता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी. तर देव कितें म्हणूंक आशेता? आमी मनशांक पातयेवंक वचूं नजो म्हणगी? पळय ताणेंच म्हणा पळया, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सत्तेचेर पाती येता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. तर हांवें म्हज्या बायलेक पातयो नजो गी? हांवें म्हज्या दादल्याचेर विश्वास दवरिनो जोगी? म्हज्या शेजाराचेर हांवें दुबाव करीचे गी? तर मनशान मनशाचेर पाती येल्यार ताका शिराप पडटा गी? भोवन आनी भयणीनो, देवाचें उतर अशें आमकां सांगना. ना, मनशांचेर पातये नजो म्हणून देवाचें उतर सांगना. तर देवाचेर पातयेवचें म्हळ्यार आमी हात बांदून वगेत बसचें गी? कितें तोच म्हणा पळया, मनशांचेर तुमी पातये नाकात, तुमी शिराप पडलेले जातात. सर्वेस्पराचेर पातयेया आनी तेदना तुमी बागी. तर देवाचेर पातयेवचें म्हळ्यार हात बांदून बसचें गी? कांय करिनासतना वगेत आसचें गी? ना, तेंय न्ही. पळय एक सांगणी आसा, गॉड हेल्प्स दोज हू हेल्प देमसेल्व्स. गॉड हेल्प्स दोज हू हेल्प देमसेल्व्स म्हणजे देव आमकां कुमक करता केदाळा आमी वगेच हात बांदून बसलेल्या वेळार न्ही, बगार आमी आमचे प्रयत्न केल्ल्या वेळार. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं. कितल्या वर्सांतल्यान आमी मागोन आसां देवाचें राज आयलें गी? ना. आमी देवाच्या राजाची मौल्या आमच्या जिवितांत जियेल्ल्या वेळार मात्र देवाचें राज येता सोड न्हू. हात बांदून वा सगळो रात सगळी दीस आमचे बापा म्हळ्यार देवाचें राज येना. भोवन आनी भयणीनो, देव कितें सांगूंक आशेता की म्हळ्यार मनशाच्या जाणवायेचेर, मनशाच्या पयशांचेर, मनशाच्या अधिकाराचेर, दुडवाचेर, आस्तीचेर पातयेवन रावल्यार तें शाश्वत बाळुवाना. आज आसा फाल्यां ना. त्या देखून तातूंत बेसांव ना. तें क्षणीक. पूण त्या बदलाक जो कोण देवाचेर पातयेता येता पळया, कोण देवाचेर विश्वास दवरता पळया, तो भागी. कित्याक म्हळ्यार देव सासनाक जियेता. तितलेंच. त्या देखून आमी विंचोवन करूंक आसा शाश्वीत संगतीचो गी वा क्षणीक संतोषाचे. मनशांचेर आमी पातयेवंक जाय, मनशांचेर दुबाव दवरिनासतना आमी जिवंक जाय. सांगतच आमी देवाचेर पातयेवंक जाय म्हणटना आमी हात बांदून रावचें न्ही. आमचें काम आमी करूंक आसा, आमचो वावर आमी करूंक आसा. आनी तो वावर करतनाय म्हज्याच सत्तेचेर, म्हज्याच तालेंताचेर पातयेवन आसतना देवाचेर हुंदोवन, देवा आज हांव हें काम करता, हें तुज्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी. आज हांव हें बिझनेस सुरू करता,
तुज्या बेसवान भरलेलें जावं दी असल्या स्पिरितान आमी जियेता जाल्यार ते खंडीत देवाक मानता तसलें जाता आनी देव मात्र ससनाक बळटा आनी तातूंत हांव मेळचो संतोसो निजाकी आमकां खरो आनी जिवो जावन आसा. आपुरबायेचें लिसांव. प्रार्थुया. भोवनो निबडिनो आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे जे मेल्विन अजय वेल्लूर टावन, जॉयस डिसोजा वालेन्सिया मंगळूर, रोजी डिसोजा मुंबई, अर्पण कुटिन्ना मल्लेश्वरम बेंगळूरू, अपोलिन गोम्स बुंटवळ ही सगळां आपणाचो जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय पटयता. ते सांगता वालेरियन आनी प्रेम सल्डाना ब्रह्मावळ लग्नाचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. तांकां तुमचे नांवे शाबासकी सांगतच तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमी मागया. सर्गीच्या बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या दिसा तुज्या पुताचें पुनर्जिवंतपण आमी संभ्रमत आसतना पवित्र युकरिस्तांत उंड्या आनी वायना रुपार ताका सेवता आसतना आमच्या चलत्या जिवितांत आमचो बरवसो, आमची पातयणी मनशांचेर सांगतच तुजेर दवरूंक आमकां आदार दी. तुजो वाटो बेसांवाच्यो, संतोशाच्यो, समाधानाच्यो विंचूंक आनी अशें सदांच तुज्या गोपांत वाडूंक तूं आमकां आदार आनी कृपा दी. सर आमची कामां, सर आमची योजना तूं पंताक पावय. आमचें कुटाम तुजे हातीन समर्पीत आसतना सरू बेसांवांनी तें बळ. जे कोणाक आमी आमची मागणी बसयल्यान तांकां तुज्या आशिर्वादांनी बळ. सांगतच कार्मेल प्रेरण मिसावांत वांटेली जाल्ल्या आमच्या बेनिफॅक्टरांचो, आमच्या दानींचो, बायबल डायरे मुखांतर आदार दिल्ल्या सेमिनरिस्तांक पोसकें घेतलेल्या सर्व बऱ्या मनाच्या व्यक्तींक तुज्या बेसांवांनी बळ. हो नियाळ आयकतल्या हेरांक धाडतेल्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी बेसांवां घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, हो नियाळ तुमकां वॉट्सॅपार युट्यूबार मेळटा. युट्यूबाक तुमी गेल्यात जाल्यार थंयसर कार्मेल प्रेरण म्हणलें चॅनल आसा. थंयसर कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडा नियाळ आसा. थंयसर सबस्क्रायब म्हणून एक बटन आसा, तें क्लिक करा. सांगतच थंयच लागींच एक बेल बटन आसा, बेल बरी आसा, तें बेल तुमी दामूंक जाय. आवाज जायना, पूण केन्ना आमी एक नवो व्हिडिओ वा ऑडियो युट्यूबार घालता तेन्ना तुमकां तक्षण नोटीस जाता. हांवें नवो एक व्हिडिओ घाला पळया म्हणून. तेन्ना तुमकां तें आयकूंक वा पळोवंक साध्य जाता. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कार्मेलीत याजक. तुमकां हो नियाळ सीदा मोजेतावन आदल्या दिसा राती जाय जाल्यार वा तुमकां कोण धाडटले वेळार धाडिनात जाल्यार वा तुमकां थोडे पोटी तो पावना जाल्यार वा तुमकां हेरांक धाडूंक कांय इंटरनेटाचे प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सॅप करा, हांव धाडटां. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.